मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीन बुधवारा मडगांव रोटरी क्लबान घडोवन हाडिल्ल्या ऑटो मशिनरी फेअर 2023चें उक्तावण केलें. रोटरी क्लब मडगांव सदांच वेगवेगळ्यो कार्यावळी राबयता आनी अशा तरेचे फेर आयोजीत करून लोकांक वेगवेगळ्या प्रॉडक्ट्सां विशीं म्हायती आनी गिन्यान दिवपाचें काम करता, अशें म्हणीत रोटरी क्लब मडगांवची तुस्तूय केली. रोटरी क्लब ऑफ मारगांव खूब वर्सां जालीं असले तरेचें एक्झिबिशन मडगांवच्या शहरांत घडोवन हाडलें. आनी कोविडाक लागून 2-3 वर्सांची गॅप पडल्या, पूण एक बरी आयडिया घेवन तांणी हो एक्झिबिशनाचो थीम मुखार हाडून कॉमेस केलो. लोकांचें पार्टिसिपेशन खूब जातालें, रिस्पॉन्सूय बरो बरो मेळटालो आनी बरी म्हाका दिसता लोकांक प्रॉडक्ट्स पळोवपाक मेळटा. फॉर एग्जाम्पल, आतां सोलराचे प्रॉडक्ट्स खूब जाणांक खबर सुद्दां आसपाना की सोलराक खंय खंय एंट्री केल्या किंवा खंय खंय वचपाक शकता. मागीर जनरेटर सेट आहा, कोणाचे आनी कसले प्रॉडक्ट्स आसा. म्हणजे प्रॉडक्ट्स आतां इतले तरेतरेचे जाल्या. घर बांदतलो जाल्यार आतां पयलीं भशेन उरुना. पयलीं भशेन तुज्यान आतां जाता तितलें नवें. म्हणजे काल हांव एकदां हांगा गेल्लो बेतालभाटी आनी ताणें घर घेतलां म्हज्या एका फ्रेंडान. ताणें हॉटेलान रेस्टॉरंट केलां, तें एक रिसेप्शन आशिल्लें. ताणें ताणें म्हाका व्हरून दाखयलें घर सगळें. बाथरूम बिथरूम केलें. बाथरूम बी ताणें अशा पद्दतीन केलां, तुका पळोवपाक ते सारके टायल्स दिसता, पूण ते टायल्स न्ही, डिफरंट टायप ऑफ पेंट. हात लायल्यार तुका कळटा तें, पूण पळोवपाक पयसल्यान हांव म्हटलें ताका, टायल्स कसले खंयच्यान हाडले तुवें? तो टायल्स न्ही, पळय सारकें हात लावन पळयल्यार. आनी ताणें सगळें पेंट मारून केलां. पूण पेंट आतां कितले वेरायटीचे पेंट जाले ते पळय, तुका डिफरन्शिएट करपाक डिफिकल्ट. सादारण मनीस गेला तो टायलूच म्हणटलो. अशें आतां नवी नवी टॅक्नॉलॉजी आयल्या, थोड्यांक खबरच नासता. म्हणजे एक्झिबिशन जर घडोवन हाडली जाल्यार म्हज्या मतान मॅक्झिमम लोक येतात, पळयतात, तांकां कळटा. कोण घर बांदपी आसा ताकाय कळटा आपल्याक कितें कितें आयच्या हातूंत मेळपाक शकता.